तुमी डॉक्टर, आतां हें आमच्या खातीर तशें पळोवपाक गेल्यार प्रेशराचें दुयेंस आसा की ना हें कळपाक it is a very simple. Very simple. बरोबर, चीप, सादें सोंपें. तरी पण हाका असोसिएटेड इन्वेस्टिगेशन तुमी कितें मागता की तुमी बाबा खंयचे टेस्ट करपाक लायतले ताका की बाबा हातून आनीक असोसिएटेड प्रॉब्लेम आसा काय ना, आसूं शकता जाल्यार what? ज्या मनशाक आतां कळ्ळें की ताका ब्लड प्रेशर आसा, सो आनी चडश्या मनशांक खबर नासता, इन्सिडेंटली कळटा, म्हणजे आपल्याक ब्लड प्रेशर आतां आसा म्हणून. सो आमी पयलीं we'll try to find out ताका ब्लड प्रेशराची कॉम्प्लिकेशनां जाल्या काय ना. सो ही आतां खंयची कॉम्प्लिकेशनां? खूब ते ब्लड प्रेशर जर मनशाक हाय उरलो, एक is हार्टाचेर लोड येता. Heart has to pump against high pressure. So heart हायपरट्रॉफीज, म्हणजे ते मसल्स मोठे जाता हार्टाचे. सो एक इन्वेस्टिगेशन आसता ते ईसीजी. ईसीजीचेर कळटा की हार्टाक हायपरट्रॉफी जाल्या काय ना, or doctor can decide whether to do echocardiography. इकोकार्डियोग्राफीचेर exact measurements येता की whether that blood pressure is affecting his heart health or no. So हें एक इन्वेस्टिगेशन. दुसरें इन्वेस्टिगेशन is blood investigation. तातूंत हायपरटेन्शनान जी जे ऑर्गन मेनली एफेक्ट जाता हार्ट सोडून, ते म्हळ्यार किडनी. सो लॉंग टर्म जे हायपरटेन्सीव आसा तांकां किडनी डॅमेज जाता. किडनीच्यो ज्यो बारीक वेसल्स आसा त्यो थीक जावन किडनी डॅमेज जाता. सो इन्वेस्टिगेशन आसता ब्लड युरिया, क्रिएटिनीन आनी युरीन. असल्या पेशंटांनी जर डॅमेज जाल्या जाल्यार क्रिएटिनीन हाय वता आनी युरिनान प्रोटीन्स मेळपाक लागता. So we come to know there is nephropathy. ताका नेफ्रोपॅथी अशें म्हणटा. मागीर there are associated diseases which we have to rule out, like diabetes, कारण जांकां ब्लड प्रेशर आनी डायबिटीज जर हे दोनूय आसत जाल्यार हार्टाचें कॉम्प्लिकेशन मल्टिप्लायज. एड न्ही, एड जायना, मल्टिप्लाय जाता, म्हणजे गुणुले जाता ते. हां, मागीर डायबिटीज आनी कॉलेस्ट्रॉल लेवल. कॉलेस्ट्रॉल लेवल एक ब्लड टेस्ट करतात. मागीर important investigation, if doctor wants, that is eye investigation, म्हणजे फंडस, रेटायना. जर खूब ते प्रेशर उरलो आनी आमकां कळपाक जाय ह्या पेशंटाचेर कितें ते प्रेशराचो दुश्परिणाम जाला काय ना, जाल्यार आमकां दोळ्याचो पड्डो पळोवन कळटा. पड्ड्याचेर आमकां डायरेक्ट शिरो we get access. बारीक ज्यो दोळ्याच्यो शिरो आसता त्यो दिसता, whether there is a micro circulation damage जाला काय ना, ते दोळ्याचो पड्डो पळोवन कळटा. So accordingly doctor advises. So these are the investigations: ECG, echo, blood urea, creatinine, cholesterol, blood sugar आणि fundal examination. Fundus examination. ताजे वयल्यान आमकां कळटा how aggressively we have to treat. We so can take time to treat.